तू लाईव्ह कर जरा, सगळ्यात लाईव्ह करता. माझं नाव साईराज नाईक. आमचं मेन मुलगा आलो सो घरा येत ना एक कितें जालें, आमच्याच गांवचो एकटो चेडो आसा, ताणें ताका गाडी लायली. गौरव नाव तेजें. सो ताणें ताका गाडी लायली म्हणून म्हाज्या बापायन कितें म्हणलें, अरे बा गाडी लागली राव तरी म्हणून. तो कितें करूंक लागलो, गाडी फुडें फुडें चलयत रावलो आनी यो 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 आपल्याक धरूंक जाय यो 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 करूंक लागलो. सो म्हाजो बापूय जो त्याच वाटेन घरा वयतालो तो तसो गेलो आनी तेणें एका जाग्यार गाडी रावली तेंच्या रस्त्यारूच आडसरां हें करपाचें हें आसा. आडसरांच्या थंयच्यान ताणें कोयतो काडलो, कोयतो ताका दाखोवंक लागलो जाता तुजे कडेन जाल्यार यो म्हणून आपल्या कडेन. हे हांगासर कायदो जो आसा न्हू तो सरळ लोक हातीन घेता. पुलिसां कडेन समज लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन जायना, पुलिसांनी थंय ताळो मारचो, आपल्या घरा बसचें, जायना जाल्यार जायना म्हणचें, बे म्हणचें आनी घरा वयचें. कित्याक दुसरो जेन्ना लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेता न्हू, आयज ते लोक लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवन ते न्याय मागता थंय वचोन. हांवें कितें मागप तर म्हाज्या बापा हातीन म्हाका झगड राव रे. तुवें अशें म्हणलें पळय आत्तानी की ते लोक न्याय मागता, तुवें म्हणलें की तेंच्यांनी कायदो हाती घेतलो. तुवें कितें केलें तेन्ना, तुवें कितें केलें, तुवें कंप्लेंट केली काय तुवें कायदो हाती घेतलो? अजून तरी आमी काय करूना. ते लोक थंय गर्दी करून आसा, आमी फुडें वचत जाल्यार ते यो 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 तुका दाखयता म्हणटा. आवय भयणीच्यो ते गाडयो दिवंक लागला आतां. सो आतां आमी पुलीस स्टेशना कडेन वचप कशें? तुमकां पुलीस स्टेशन येवपाक दिना ते अजून अशें पळय ना. तूं उलयता रॉंग उलयता. तो एका अशें पुलिसान इतके पुलीस आसता गोंयांत, प्रोटेक्शन तुमकां दितलें समज तुमी येवपाक तुमी वचपाक दिना. हांव कंप्लेन करता पूण तेजेर कितें एक्शन जातली तें म्हाका सांगा. कितल्यो कंप्लेन आमी फाटीं सुद्दां केल्ल्यो, अजून पर्यंत कितली एक्शनां जाला हांगा? फाटली कसली कंप्लेन केली तुमी? 2 दिसांनी न्हू हांव सांगता, एवरी 2 दिसांनी झगडी जाता, कोण ना कोण कोणाच्या ना कोणाचेर हात उखलता. पुलीस अजून कांयच करिना. कित्या खातीर म्हणल्यार बारीक बारीक झगड्यो, कोण तरी कोणाक चाळयतलो, कोण म्हणटालो तुजे कडेन जाता जाल्यार यो तुका गाळी सोंसलो, आमचो देव तुमचो देव, हें कितें चल्लां हांगा? इतले दीस चलता, इतले दीस तुमी कंप्लेन करूंक ना? इतले दीस आमी एवरी टायम हांगा म्हयन्याक 2 फावटी तरी आमी हांगा रातभर हांगा उबे आसता. कोण ते न्यूजार दाखयना. न्यूजवाले आमी आपयत, न्यूजवाले कोण ते कवर अप करपाक तयार नासता. ते लोक आपली सायड बायट घेता, व्हिडिओ अपलोड करता, आमकां न्याय जाय आमकां न्याय जाय. अरे कायदो हातीन तुमीच घेता, ज्यांचो अधिकार आसा तांकां तुमी सायडीक सायडलायन करून तुमी आतां आमकां न्याय जाय करता. हे कसल्यांनी फालतूपणा? फाल्यां हात म्हाकाय उखलूंक कळटा. हांवें समज कायदो हातीन घेतलो न्हू जाल्यार पुलीस धरतले म्हाका. आता तेंच्यांनी तुमचे केस काडला की तुमी तांकां मारल्या म्हणून, तो कायदो तुमी हातीन घेतलो न्हू? आमी तांकां कशें मारले आसतले? एवरी टायम न्हू कितें ना कितें पोकिंग जाता, तुका हें करतलो तुका तें करतलो. वाटेर समज कोणी भुरगो तेच्या आंगार गाडी घातलेली गेली वयता, देवळान कितें फंक्शनां न्हू तेजेर हात उखलता, बायलांचेर हात उखलता. अजून पर्यंत कोणाचेरूच एक्शन काय घेवना. राव तुमी म्हणलें बायलांच्या दुबार, तुमी केस फायल केल्ली आसा? आज एनसी तर तुमचे आसा, कॉपी आसा? मेडिकल केला, सगळें केला. आतां सुद्दां हांव सांगता, आतां मेडिकल जाला, 2 दीस जाले, परत हीच गजाल परत जातली, परत हीच बायट आमी दितले आनी कितल्या फावटी बायट दीत रावप. मेन इशू कितें टेम्पलाचो इशू कितें आहलो की जेंकां अधिकार आसा न्हू देवळाचो पुजा करपाक, तांकां प्रेशरायज करून त्यांच्या हातींतल्यान सगळें घेतलेलें विथआउट प्रॉपर कमिटीक इन्फॉर्म केल्या शिवाय. सगळ्यांनी आपआपले कमिटी फॉर्म केल्यो, आपल्यानूच देवळाची चावी हातीन घेतली, आपुणूच देवळान पुजा करूंक लागले. एक देवूळ अशें करून बंद उडयलें. आतां दुसऱ्या देवळांनी ते परत तेच करता. जो पुजारी आहा तो एकटो गावलो की ताका धमकोवप, तेजे कडल्यान चावी मागप, हेच चालू आसा. बंद उडया दोन्ही देवळां. तो म्हणटा की तुमी चावी देवळा कडेन दवरल्या म्हणून पांया कडेन, त्या देवळांतून ती त्या देवळाची. आता ह्या देवळाची कित्याक हे आसा तर कशा एवरी मिटींग भोवसार ग्रामसभेक समज कोण ना कोण प्रेशरायज करता, तुजे कडेन जायना तूं हें कर, तुजे कडेन जायना अशें करून जर मनशाक मेंटली हॅरेस करता जाल्यार तो म्हणटलो बाबा आपल्या कडेन जायना, तुमी कितें तें करा. जेन्ना तो मनीस म्हणटा तुमी कितें तें करा जाल्यार ताका एक कमिटी आसता, ते कमिटी एक्शन घेता. हे आतां म्हाका भुरग्याक सांगपाची गरज ना. हांव तशें जाल्यार हांव फाल्यां घेवन ती चावी घेवंक घेतलो, तेणें बाबा चावी थेयला, आतां हांव देवूळ पळयता म्हणून हांव देवळाचे फंड यूज करतलो. कोणें रायट दिला फंड यूज करपाक? कमिटी एक्शन कमिटीन तुमचो मेंबर कोण ना तर? कमिटीन आमचे मेंबर आहा, तांकां विचार करून घरा बसयले गेले, कोणूच ना. सांगतो म्हाजें नांव फाल्गून गांवस. हांव दुवापे गांवांत म्हाका 50 वर्सां जालीं आयच्या दिसान. आनी त्या देवळांत हांव देवस्थानांत हांव 15 वर्सां सेक्रेटरी म्हणून काम केल्लें आसा. त्या सातेरी देवस्थानांत सेक्रेटरी ती रजिस्टर आसा. आनी आमचे टोटल महाजन आहा 24 आनी ते रजिस्टर एंट्री जाल्लेले आसा मामलेदारांचे 24 तितूंतले आमचे 16 आसा
आणि त्यांचे 8 आसा तरी पूण तिने इलिगली बाय फोर्स लोकांचो असो प्रेशर घेवन कमिटी अपॉइंट केली आपली जेन्ना आमी 24चे 16 आसा आनी आमकां वोटींग करपाक दिवना पुलीस आपोवना आनी तलाटी कॉन्फिडन्सान घेवन तिने आपले एक बाजून इलेक्शन करून कमिटी मामलेदाराक धाडली आमी मामलेदारांच्यान ती चॅलेंज करून ती 10 दिसां भितर फायल जावना म्हणून ती आमकां परत येयली कलेक्टराक धाडली मामलेदारान कलेक्टराक फ्रेश इलेक्शन घेवचें म्हणून नोट धाडलो मामलेदारान तेजेर कांय विचार ना शेवटचे हिणी आमकां तुमचें एप्लिकेशन डिसमीस केलें की ऑन द ग्राउंड्स की आमकां पडना आमच्या ज्युरिडिक्शनाक आनी ते आमच्या ज्युरिडिक्शन पडना कारणान तेणी आमची भायर मारली आनी त्या 24 तारखेक मेच्या तांकां वोट ऑफ थँक्स घेवन भितर कमिटी तिची रजिस्टर करून दिली मामलेदारान हे अशें जालें आनी हे फायदो घेवन ते आज पर्यंत अशें चल्लें आनी गांवांत आतां ते सातेरीचे देवळाक सातेरीचे देवूळ आसा पळय गांवांत 24 तारखेक दिली म्हणून 24 मे कमिटी तांकां दिली म्हणून हय 24 मे 2022 कलेक्टराक मामलेदारान नोट धाडलो की ते इलेक्शन सारकें जावना सो ते प्रेजेंटेशन गव्हर्मेंटाक सांगून रिइलेक्शन घेवचें पूण तेजेर कांय विचार घेनासतना मामलेदारान तांकां कमिटीक आपयली आमचें एप्लिकेशन भायर मारलें आनी तांकां ओथ ऑफ थँक्स करून कमिटी रजिस्टर करून गेले जे पळय 8 मे जें आहा ते 24चे 8 आनी आमी 16 आसतना आमची कमिटी एक्सेप्ट करूना रजिस्टर करपाक आमकां वोट करपाक दिना रिइलेक्शन आयकुना आमची कंप्लेनी घेवना तलाटीन मामलेदाराचो ऑथरायज पर्सन रिप्रेझेंटेटिव्ह तेणी कंप्लेन घेवन आमची इलेक्शन घेवं नाका म्हणून हे इलिगल जाला लोकांक आनी 10 जाणांक घेवन हेणी कमिटी अपॉइंट केला आनी स्वता प्रेसिडेंट तो भिकू दुळापकर म्हणटा की आपल्याक मामलेदाराची कमिटी लागना आपल्याक कोणूच लागना आपल्याक 10 जाण लागता आनी 10 जाणांची कमिटी आहा ती आपली फायनल म्हणटा तो मामलेदार रजिस्टर केल्ले महाजन लागना म्हणटा तो आपली 10 जाणांनी काडला पळय तीच आपल्याक फायनल आनी 10 जाण कितें करता ते डिसिजन जाल्यार वो आतां आपूण रजिस्टर आसा आनी आपूण प्रेसिडेंट म्हणून दाखयता तो खंयचो पावर यूज करता देवस्थानाचो खंयचो 10 जाणांनी इलेक्ट केली ती कमिटीचो काय रजिस्टर महाजन आहा आनी रजिस्टर देवस्थान आहा मागीर मामलेदारा कडेन ते जे वयल्यान हो पावर यूज करता आनी आतां आमकां लोकांक हें करता आनी फुडें हेणी कितें केलें ना कोणाक विश्वासान घेनासतना ना कोणाक कॉन्फिडन्सान घेनासतना डायरेक्ट देवळाक हात घातलो देवळाक हात घालून मोडून उडयलें चालू केलें काम नाजाल्यार जल्मी आसा गांवांत सिनियर लोक आहा तेंचो विचारपूस कांय करनासतना ना परमिशन घेनासतना ना कोणा ऑथॉरिटीचे परमिशन फ्लॅट केले देवूळ मुर्ती काडली मुर्ती आसली सातेरी म्हणल्यार एक भुमी तिचे सगळें वास्तव भितर बसलें ते काडलें फ्लॅट केली JCB आनी तिका काडलें सायडीक देवळाच्या भायर दवरली आनी चालू केलें न्ही काम हेजेर विचार ना जल्मी ना गांवचे जाणटे लोक आसा जाणकारी तेंचे विचार ना मत ना तेंचे होय मत हे सगळे देवीचे तत्वा बित्वा देविता तुमी कांय हें करनासतना ते होय गेले मागीर गेले ते केले आमी कंप्लेन केली 14 ऑक्टोबराक पंचायती स्टॉप ऑर्डर काडली 14 तारीख 13 ऑक्टोबराक फायल केले 14 तारीख स्टॉप ऑर्डर आसतना तिने काम चालू केले कंप्लीटली मागीर आमी ते कोणाचे आयकना व्हिडिओन इन्स्पेक्शन काडलें तें हाडयलें गेट लॉक केली तांकां इन्स्पेक्शन करूंक दिवना इवन पंचायतीक इन्स्पेक्शन करूंक दिवना परत तिने इन्स्पेक्शन पोस्टपोन केलें रिजनां सांगलें आमकां पुजा आसा हें आसा हें सगळें केलें आनी कारणां सांगून तिने देवूळ कंप्लीट करपाचे वाटेर पावले आमी मागीर सुप्रीम कोर्ट हेका गेले चीफ सेक्रेटरी कंप्लेंट केली चीफ सेक्रेटरी जानेवारी कंप्लेंट केल्या नंतर इन्स्पेक्शन केलें व्हिडिओ हेणे मामलेदार इन्स्पेक्शन करण्याक पळय की देवूळ तेजे रिपोर्टाचे इलिगल बांदला ते रिपोर्टाच्या वयल्यान आमी केस सुप्रीम हेका येयली हायकोर्टाक गेली 1 मार्चाक आमकां स्टे मेळटी 1 मार्च पर्यंत स्टे 7 नोव्हेंबराक फायनल जजमेंट जालें ते डेमोलिश करपाचें आनी पंचायतीक आनी व्हिडिओ काम दिलें 3 म्हयन्या भितर करपाचें पूण तें जालें ना हे लोकांनी हाडयलें तें आनी तिणी TCP कडेन गेले TCP कडच्यान रेग्युलायज करपाक लायसन करून तिणी हायकोर्टाची ऑर्डर 7 नोव्हेंबराक जाली ती रिचॅलेंज केली रिव्यू करून आनी ती परत ती भायर पडली तेंची की ते डॉक्युमेंट ऑलरेडी TCP 2 फावटी तिची फायल मारलेली डॉक्युमेंट ना म्हणून 2 फावटी लेटर रिजेक्ट केली फायल ती तिने चॅलेंज करू ना खंयच्याच कोर्टान कितें डायरेक्ट तिने प्रेशर घेतलो पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स घेतलो आनी टेक्निकल सर्टिफिकेट TCPच्यान घेतली आनी ती कोर्टाक लावन रिव्यू करपाक गेले आतां ते भायर मारली रिव्यू करून सेकंड टायमाक फर्स्ट हेका जानेवारी आनी ती जाली हिनी चॅलेंज केले आनी सुप्रीम कोर्टाक गेले तेच आतां तिने सुप्रीम कोर्टाक गेला आतां सुप्रीम कोर्टान डिसिजन स्टेटस क्यू म्हणल्यार कितें कांय तातलो ऑफ ना प्रॉपर्टी थंय जी सील केला ती आतां हे लोकांनी कितें केला शिगम्याचें परमिशन घेतला बाय फोर्स आमी ऑब्जेक्शन हाडलेलें SDM कडेन गेले मॅजिस्ट्रेट मिटिंग्यो जाल्या आमच्यो ते मिटिंगे आमी ऑब्जेक्शन हाडलें की ही झगडी जातली म्हणून आनी आमी जाणा हे जातलेच म्हणून ही झगडी तरी पूण तिणे आयकलें ना DSP म्हणटा लेट्स गो हे तिका फ्री किट दिले करूनी म्हणून करूनी जाल्यार हे रिजल्ट पळयता आमी पयलींच
फोर कॉरस्पॉन्डन्स दिला ताका की ते आमकां नाका शिगमो, कित्याक दोगांय भितर डिस्प्यूट ऑलरेडी त्या गांवांत जाल्ली आसा आनी त्या गांवांत डिस्प्यूट आसतना ते अशी शिगमो करून दिता म्हळ्यार तेच जबाबदार आसा, आमी ना. तेणी तांकां इतलें आमी सांगलां आसतना लोक इतले आमी महाजन इतले मेजॉरिटी आसतना तिका रिक्वेस्ट केले, महाजनांनी जल्म्यांनी केले, गांवच्या लोकांनी केले की शिगम्याक तिंकां परमिशन दिवं नाका. पूण ते म्हणटा डेप्युटी कलेक्टर DSP म्हणटा ते इलेक्शन कमिटी ते गव्हर्मेंट तिणी कितेंय करूं येता, तिंकां फूल पावर आसा. पूण DSP देवस्थानाचो कायदो खबर आसा काय दिसार, जल्म्याचो कायदो खबर आसा काय दिसार ताका. आणि परत आमकां मिटिंगा पयली मामलेदार कलेक्टर तेन्ना ते कितें आमच्या जल्म्याची चावी काडून जबरदस्तीन घेतले. आतां ते देवूळ वाट लायले दी सातेरीचे ते सुप्रीम कोर्टान. आतां हांगा कित्याक पावले ते, हांगा कांयच इशू ना. रवनाथाची टेम्पलान मानगद्यान तिणी कितें केलें, रातोरात गेले 1.5 वरार ते ड्रील लायले आनी लॉक फूल कट केलें आनी आपले लॉक लायले आनी भितरले गर्भकुडीचें तेवूय लॉक चेंज केलें. जंय तेजो देवळाचो ताबो जल्म्या कडेन आसता, चावयो जल्म्याच्या हातीन आसता, त्या देवळान कोण भितर सरना, जल्मीत आसता. आनी कमिटीचो रोल कितें आसा तो आयका कळपाक जातलो. कमिटी फक्त ते जल्म्याक जे उत्सव जाता, फेस्टिवल गांवांत जे सोमे जाता तेका ती सामग्री दिवपाची आनी तेका ती ते सक्सेसफूल करपाक तेका सपोर्ट करपाक इतल्या कमिटीचे टेम्पला खातीर इश्यू जाता. हय टेम्पल रवनाथ टेम्पल तेच्या खातीर इश्यू जाल्लो ते जे आतां न्ही ते टेम्पला खातीर घडटा. हो आतां आयज हो इश्यू जालो तो टेम्पला खातीर न्हू, टेम्पलाचो इश्यू टेम्पला कडेन जालो. आमी तेजी पत्रकार परिशद दिली, आमी सांगले लोकांक पळय ते लोक जल्म्याची चावी जल्म्या कडेन तिणी कोणीच आयकलो ना. आमकां कितल्यो 7 रिस्पॉन्स येयल्यो, कलेक्टर मामलेदार टेक नेसेसरी एक्शन PI, पूण PI काय करिना, आपूण काय करूंक शकना म्हणून आलो. परत मिटिंग्यो करता, परत आतां हे सगळे आतां जावन आमी आतां 1 म्हयनो जालो. 14 फेब्रुवारीक जाल्ले आतां आमी खंय पावले ते पळय. आयज तारीख कितली 21 मार्च जाली, कोणूच आमचे आयकना. आमी जाणातले पयलीं आमी सांगलेलें हें अशें जातलें म्हणून आमी रिक्वेस्ट केले, एक न्हू 4 फावटी रिक्वेस्ट केले मामलेदाराक. म्हटलें न्हू रिक्वेस्ट केली अशें झगडे जातले म्हणून. आयज जी झगडी जाल्या ती तेज्याच खातीर. आयची झगडी ही तेंचे कितें दोगां भितर वाद जाला, कितें तरी तेणी तेका म्हणल्यार तेज्या खातीर झगडी. ही देवळा रिलेटेड कांय कनेक्शन ना ह्या झगड्याचें. ते कितेंय सांगू, हे वैयक्तीक झगडी जाल्ली आसा. तो तेजेर गाडी चडयला आनी तारला, तारना. तो राव म्हणटा गाडी तूं लायला आसतना कसो फुडें गेला, तो वयल्यान म्हणटा यो फुडें. हे झगडी. पण दादल्यान एक बायलाक हात लावपाचो हे रॉंग तुमकां दिसना अशें ना. ते दादल्यान बायलां ती थंयचे हें आसा पळय, बायल येयली आडूंक लागले म्हळ्यार ते अशें दाखयता की बायलेक हें मारलें अशें. तेंच्या भितर वाद जाले, ते बायलेन सांगूंक जातले वाद करूं धंदो करता ती थंय बसल्या ते जाग्यार. रावंक जाय आसलो आपल्याचे नासले चुकोन लागले हे जाल्यार सॉल्व जावचेच ना. जर तो रावला आनी सांगला मातशी आपली चूक जाली, गडबडीन नासलो खंय तरी अशें तरी जावं. तूं डायरेक्ट वयता फुडें तारनासतना लायता तांकां गाडी आनी तो राव म्हणल्यार तूं तांकां यो म्हणून हे एप्रोच केल्ले भशेन न्हू झगडी करपाक. तेंच्यांनी प्रोवोक केले म्हणून तुमी मारप हे रायट पळय. मारप न्हू, तिणीय मारले, धांडे कोयतो घेवन येयलो तो, कोयती आसा तेजे कडेन. इतलेच जाले दोगां भितर वाद. दोगां भितर भासाभास जाली, दोगां भितर वाद जाले. सेल्फ डिफेन्स म्हणून कितें तरी आसता. दुसरो म्हाज्या आंगार येता न्हू, हांव हांगा हात फाटी करून बसचे ना. राव म्हाका एक सांग, सेल्फ डिफेन्स वाडाचो 4 जाणां घेवन गेल्लो कितें तेणी ते आरोप घालतात की तुमी 3 जाण 4 जाण येयले म्हणून. सेल्फ डिफेन्स तुम्ही वांगडा 4 जाण वयता. सेल्फ डिफेन्स तशें न्हू. आतां म्हाज्या हातीन कोयतो आहा, तूं कितें करतलो? तुका तेच विचारता, तुम्ही कितें म्हणटा, तुम्ही कितें म्हणटा, तुम्ही गेले देव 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 करचे ना. तू कितें म्हणटा आयक, तू कितें सांगता, तुम्ही गेले ते आतां कोयतो खायलो त्या खातीर आमी सेल्फ डिफेन्स केला. तुम्ही गेले परत मागीर दुसरे भुरग्यांक आपयचे अशें कितें आसा. तुका कितें विचारता हांव की तुम्ही म्हणटा तुम्ही वयतना 4 जाण गेल्ले काय तुम्ही कोयतो कोण दुसरे आपयले. 4 जाण दोग स्कुलाक मागीर 2 जाण येयले. मडकयकारांचे स्कूल आसा पळय खोल्ले, तो एक ड्रायव्हरान ताका केलिंडर, ते दोगूय ड्युटी करून घरा वयताले. त्या घरा वयतना हो येतालो, हेणी तांकां ती अशें तेंच्या फुडें हाडून गाडी लायली. गाडी लायल्यार ते फुडें गेले. हो तांकां राव म्हणला आसतना तो गेलो फुडें आनी तांकां यो फाटल्यान हें अप्रोच केल्ले भशेन न्हू. तूं झगड्यांक आपयले भशेन तूं थार न्हू, अशें मिस्टेक जाला आमचे कडेन अशें घेतना अशें सांगलें. सोडलो तालो न्हू तो, इतलो मोठो इश्यू जावचो नासलो तो. ते रावलेच ते प्लॅन करून ती हांकां हें करुया आनी झगड्यांक करुया आनी पुलीस स्टेशनाक कशें तरी पावया. ते कनेक्ट करूंक सोदता देवळाक आमच्या. हो देवळाचो इश्यू आसा पळय रवनाथ टेम्पलाचो, तो इश्यू ती हेका लागून हे लोक तेंच्या फाटल्यान आसा अशें दाखोवंक सोदता. पूण ही झगडी आसा पळय ती वैयक्तीक आहा. आनी एक इन्सिडेंट जाल्लो गेल्या दिसांनी दोगां भितर, आतां 2 दीस पयलू ते दोगां भितर झगडी जाल्ली ग्रावंडार आनी ते कनेक्ट करूंक सोदतालो. हांवें मागीर PIक सांगलें तो रिलेटेड देवस्थान मॅटर कांय ना आनी देवस्थान टेम्पल ते दोगूय भितर कितें तरी भासाभास जाला आनी झगडी जाला तेंचे. ते कितें कंप्लीट जाली मिटले ते सॉर्ट आउट. होवूय तसोच प्रश्न, हो वाडोवपाची गजाल ना.
जो मिस्टेक केला गाडी लावन गेला त्यांनी तारोवंक जाय आसलें आनी हांकां सांगूंक जाय आसलें आपली मातशी मिस्टेक जाला हें जाला आपलो गाई आसलो कितें तरी रिजन सांगलें सोंपलेलें तूं तांकां अप्रोच करता तारनासतना वयता आनी यो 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 फाटल्यान आपयता मागीर ते दोगूय कशें करतले रावतले अशें आनी आतां ते कंप्लेन केला तेंच्या दोगांकूय मार लागला दोनाय वटेन मार लागला एक सायडीन ना तेंचोय रिपोर्ट जाला हेंचोय रिपोर्ट जाला आतां पळय आमकां हो इशू हा पळय वाडोवपाचो ना आमकां आसा पळय दोगांची चूक आसा ती बरे भशेन सेटल करपाची कित्याक वाडले जाल्यार ते तेम करतले आमी तेम करतले डिसायड करप रिजल्ट कांय जावचें ना पुलीस स्टेशन आज पर्यंत खूब कंप्लेनी दिली आमी कोणाची कांय रिजल्ट जालो ना फक्त एकूच रिजल्ट जाला ते रवळनाथ देवळाचो ज्या टेम्पलान आमी कंप्लेन केली 14 फेब्रुवारी 15 फेब्रुवारी ती मामलेदारा कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर SP सगळ्यांक जाल्या नंतर ते मेमोरंडम काढलो दोगांनी मामलेदारान पुलिशेक दिलो केक नेचे तरी पूण पुलिशेन कांय शेवट पर्यंत कांय एक आसा की पंचायत एक आसता पंच मेंबर आसता प्लस आमदार आसता हो एक इशू सॉल्व करपाक ट्राय करूं ना आमदारान हय ते दोगूय पंचायतीक आसात न्हू ना 2 पंच आसतले तुमचे थंय प्लस आमदार आसतलो सो केन्ना तेंच्यान ट्राय करूं इशू सॉल्व करपाक कित्याक तुमचो इशू ऑलमोस्ट वर्स भर चलता हो इशू 1 वर्स मायत जालो 1.5 वर्स आमी MLA कडेन आमी गेले आमी ताका आमचो मॅटर समजयलो सांगलें तेणी आमकां आश्वासन दिलें जाल्यार आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा आपूण हें करता पूण हांगा कितें जालें एक टायमार आमकां आपयता एक तांकां आपयता मागीर सेटल करपाक तयार ना जालो आमी कितें रिक्वेस्ट केली 304 रुपया आमचे 4 बसोया कितें आसा तो हांगा स्टार्ट जाल्लें तेन्ना आतां न्हू हें स्टार्ट मागीर कितें जालें आमकां आपूण तांकां वेगळें आमचें तांकां करून ते डिस्प्यूट जाले मागीर ते सगळे पॉलिटिकल प्रेशर घेवन हे सगळे आमचे जे आमी कायद्यान केला पळय ते आडोवंक लागले आनी मागीर आमी काय पॉलिटिकल वचोना मागीर ना कोणी आमकां विचारूं ना ते ना कोणी आमकां येवन सांगूना बाबा बरे भशेन सेटल कर ना जाल्यार ते आमचे कडेन येवना आमी बाबा तो नाका काडुया तुमचें एक आसा की समज तुमकां आमदार जर दोन्ही पार्टीक वांगडा आपय सेटल करपाक तुम्ही सेटल करतलो सारको इशू आमी हो पयलोच सांगलेलो ताका दोगांकूय वांगडा आपय म्हणटा तुमी दोगूय वांगडा आपय सांगलेले ग्रुपाक तेन्ना ते 1.5 वर्स जाले जेन्ना आमी अजून तुमकां आपोवन दिना ना आजून घेवना आज पर्यंत अशें आहा ओके